नाहूम तिसरो आविसो. शिंदोळ निनेवेचेर शिक्षेचें फर्मोण. रोगतान बुडलोल्या फोटींनी रेवळलोल्या लुटीच्या मालान गिरेस जाल्ल्या आनी इस्पा बायल्यो चोरयो केल्ल्या शाराचें कोटा कोटा. आयकात, शाबुकांचो चाकरांचो खडखडटात. नेटान धांवतात घोडे, घोडघोडटात. रोत गुरी घालता, घोडेस्वारी जोगजोगतात. तोरवारी चोकचोकतात. भाले जोखीमयांचे जाल्यार रास, मेल्ल्यांची जाल्यार गोडदी. प्रेतांचो हिशोबूच ना. प्रेतांक आदलून आपटोन पडटात. शिंदोळ बायलेच्या इस्पा बायल्या पोजोडपणाचो परिणाम हो. ते सोबीत सुंदरेन, ते चतुर घाडिनीन आपले शिंदोळकेन राष्ट्रांक विकती घेतली आनी आपल्या मंत्रांनी कुळांक गुलामां केली. हो पळय तुजेर हांव तिडलोलो आसा, उलयता सोरसोक्तीवंत सर्वेस्पूर. हांव तुजें कापड तुज्या तोंडा पुरयान उबारतलों आनी राष्ट्रांक तुजें विंगळेपण उक्तें करतलों. राजांक तुजी लॉज दाखयतलों. तुजेर मेळ शेवटून मारतलों. तुका लोजेक घालतलों आनी सगळ्या उजीर तुका केण्ण्याचो माल करतलों. तेन्ना तुजेर नदर घालतात तितलीं तुजे थावन पयस वचून म्हणटलीं, निनेवेचें निसंटन जालें. कोण तरी तिचे खातीर रुदन करीत. तुका बुजवण दिवपी म्हाका खंय मेळटीत. नो आमोनाक घडलां तेंच आतां घडटलें. नो आमोना परस तूं अदीक बरें काय. तें नदी मदें बांदलोलें शार आसलें. ताचें कोट म्हणल्यार सोमदीर उदकां ताचो बुरींज. इथियोपिया आनी इजिप्त ताका माप मेजप नासतना बळ दिताली. ताचे फौजेंत आसले पुतकार आनी लिबियेकार. तरी ताकाय परदेसांत आनी गुलामपणांत वचूंक पडलें. ताच्या बुरगांबाळांचे दर एका नाक्यार आपटून दोपटून कुडके केले. ताच्या कुलीवंत मनशांचेर सोडती घाल्यो. ताच्या सगळ्या ओड ओड मनशांक खोड्या सांकळींनी बांदले. तुंय बेबदें जातलीं आनी लिपून भोंवतलीं. तुज्या दुस्मानाच्या हातांत पडना जावंक तुकाय आसरो सोदूंक पडटलो. निनेवेची तयारी सगळी निर्फूळ. सगळीं तुजीं दुर्गां उकसार पिकलोलीं फळां आसलोल्या अंजिराच्या झाडां सारकीं. तीं हालोयना फुडें खावंक रावतल्यांच्या तोंडांत पडटात. तुज्या लोकांचेर नदर मार. तुमी सगळीं मेळून एक बायलांचें राष्ट्र. तुज्या देशाचे दारवटे तुज्या दुस्मानाक सारके उक्ते आसात. तांचे हाडामे उज्यान लासून उडयल्यात. तुका वेडो घालतले त्या काळाक उदक सांठोवन दवर. तुजे किल्ले घट कर. रेबांत राव. माती कालूय. विट्यांचो खोर्न सारको कर. थंय उजो तुजो भस्म करतलो. तोरवार तुका कातरून उडयतली. तोळ सटकन पळोवन वेतात. तोळां भाशेन पुस्कोळ जायात. 5व्या तोळां इतलीं जायात. मळबाच्या नोकेत्रां परस चड तुजे वेपारी जावन तुज्या किल्ल्यांचे राखणदार तोळां पुरी आनी तुजे फौजे अधिकारी तोळांच्या
भिऱ्यां सारके. थंडी पडटा तेन्ना तोळ दुर्गांचेर बसतात. सुर्या उदेता तेन्ना ते पाकां विस्तारतात आनी उडून वेतात. उडून पयस पयस वेतात, खंय तें कोण नकळो. प्रेत यात्रेचो विलाप. कोटा कोटा आसिरियेच्या राजा, तुजे गवळी न्हिदून पडल्यात. तुजे धिरादीक मुनीस सूस निल्ल्यात. तुजी पोरजां दोंगरांचेर जळी मळी शिंपडल्या आनी तांकां जमा करूंक कोण ना. तुज्या घायाक वखद ना, तुज्या दुखापतीक पेकोवणी ना. तुजी खबर आयकतात ती सगळीं तुजो सत्यनाश जालो म्हणून ताळयो पिट्टात. तर तुजे कठोर निश्ठुरायेचो घास चाकूंक नासलोलो कोण तरी आसत. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.